ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತರೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಹಾಲೆಲೂಯಾ ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಾಲೆಲೂಯಾ.
ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೆ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜ್ಯನೆ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜ್ಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೆ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜ್ಯನೆ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜ್ಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಹಾಲೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಾಲೆ ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ, ಹಾಲೆಲೂಯಾ. जेजू मुखार कालतेपणी आमी बसया दोळे धांपून आनी आमची नदर आमची दिश्ट ताचेर आमी कसुया. कित्याक आमी ताचे आनी तो आमचो, आमी ताची आस्त देखून तो आमकां सांबाळटा. जर तुवें आनी आमी ताका आमची आस्त करून घेतला तर समीन्स म्हजो सर्वस्व म्हणून तुवें लेखलाय तर तसो तुजो श्वास, तसो तुजें जिवीत, तसो तुजें सर्वस्व म्हणून तुवें स्विकार केलाय वय तर आज हर एक घडी ताच्या मोगांत आसून, उजवाडांत चलून, शांती आपणावन बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आमी जियोंक शकता. संवसारांत आसतनाच सर्गींची संपत्ती आमी आपणावंक शकता. आमची देरवी सर्गार आमी पुंजोवंक शकता आनी आमी पुंजय जेजू थंय. जें कितें बरें पोवन तूं आनी हांव आमी आदारता, जें कितें पूण आमी जोडटा तें जेजू थंय तें पुंजोवन दवरलेलें बरी. कित्याक तुज्या हर एका बऱ्यापणाचें लेख ताचे थंय तो दवरता. मात्र तुज्या हर एका बऱ्या शगुणा वरवीं तूं ताचे सवय एकवटता, हे देखून तुजें सगळें बरें पोवन ताचे सवय तें उरता. दाखवाली सवय पांटो एकवटलेल्या वेळार कशें त्या पांट्याक हर एक घडी म्हणल्यार बरी त्या रुखांत हांव सार हें सत्व हें सकत लाभता तशें तुका आनी म्हाका आमकांय जेजूतान लाभता ती दैवीक सकत, दैवीक कृपा, दैवीक मोग, दैवीक उजवा. आज ताजे सवय एकवटल्यार मात्र
ती संपत्ती आमी जोडयेत मात्र न्ही ती संपत्ती आमकां एका शाश्वत जिविताक तयार करता ससनाच्या ससनाक ती बाळटा आनी उरता देखून आज आमकां विचारया तुज्या म्हणजे आमच्या जिविताचो शेवट कितें जिणेचो उद्देश कितें खंयसर जावन तूं आयिल्लोय खंयसर तुका म्हाका आमकां वचूंक आसा कित्याक ह्या संवसाराक येताना आमी कशें आयिल्ले हांव त्याच भाशेन हो संवसार सांडून आमकां वचूंक आसा संवसाराक येताना कितेंच घेवन येवंक ना संवसार सांडून वेताना कितें घेवन वचना देवाचे उतर आमकां सत्राय दिता खालीच सातांनी आमी आयिल्ले हांव खालीच सातांनी आमी फाटी वेतल्या पण जितली वर्सां ह्या संवसारांत तूं आनी हांव आमी जियेले हांव जितलें बरेंपण तुवें आनी हांवें आमी आदारलां जितलें पूण आमी जोडलां तें आमी सांगाता घेवन वेता तें तुका खंयसर वन पायता म्हणलें सवाल जल्मांतल्यान मरणा पर्यंत हांवें तुवें आमी पूण जावंक आसात तीं दिरवीं सरगार आनी तीं दिरवीं जावन आसात देवाक मानतात असलीं दिरवीं ह्या देवाचें सारकें स्वरूप आमी आपणायलेल्या वेळार देवा सवय एकवटतात तीं दिरवीं मोग आनी मैपास शांती आनी समाधान संतोष आनी उल्हास दया माया काकळूत कलतेपण आनी बळेपण मात्र न्ही तो दैवीक सर्गीचो जिनोस तें रूप तो परजड तो उजवाड आनी सर्गार तावन देवान तुका आनी म्हाका आमकां दिल्लो तो जिविताचो श्वास देवाच्या सारक्यासन सुरपाय असो तो तुवें आनी हांवें आमी सांबाळ्ळा तर तीं दिरवीं सदां काळ उरतात आनी बाळटात देखून संवसाराची कसलीच बाडाय तुका ह्या म्हाका आमकां नाका संवसाराची खंयचीच ग्रेस काय तुजी आनी म्हजी आमची न्हय ती संवसारांत कितेंच पदवी अधिकार तुजी म्हजी जावन उरनात देखून ताजेर तुजी म्हजी आमची नदर नाका देखून तुजी म्हजी आमची दिश्ट दवरया त्या सर्गीच्या राजाचेर तुजी आनी म्हजी आमची जी दिश्ट सदांच आसूं दी जेजूचेर कित्याक तोच तुका आनी म्हाका आमकां सदांच उरच्या बाळच्या आनी सदां काल ताजे सवय ताज्या महिमेंत जियोवच्या त्या जाग्यार म्हणजे सर्गार तुका आनी म्हाका आमकां वनपा वयता देखून हे पटी आमी नियाळ करया संवसाराक येताना आमी कशीं आयिल्लीं आनी संवसारांत जियेताना आमी कशीं जियेता कशें जियेचें म्हणल्यार देवाच्या उतरावरी आमकां कळ्ळां देखून कितें देवाक मानवता तेंच करूंक आमी कशी वरी आनी गावया खंयसर जावन तो आयिल्लो कोणे तुका रोसलो चिंतन पळय बाबा चिंतन पळय भयणी चिंतन पळय खंयसर जावन तो आयिल्लो कोणे तुका रोसलो चिंतन पळय बाबा चिंतन पळय भयणी चिंतन पळय खंयसर जावन तो आयिल्लो कोणे तुका रोसलो चिंतन पळय बाबा चिंतन पळय भयणी चिंतन पळय खंयसर जावन तो आयिल्लो कोणे तुका रोसलो चिंतन पळय बाबा चिंतन पळय भयणी चिंतन पळय कितली तुजी जानवाय
कसली तुझी सोभाय कितलो तुझो आदाय कोणा तुझी ग्रेस काय कितली तुझी जाणवाय कसली तुझी सोबाय कितलो तुझो आदाय कोणा तुझी ग्रेस काय कितली तुझी जाणवाय कसली तुझी सोभाय कितलो तुझो आधार कोणा तुझी ग्रेस काय कितली तुझी जाणवाय कसली तुझी सोबाय कितलो तुझो आदाय कोणा तुझी ग्रेस काय कंस तो आयलो कोणे तुका रोसलो चिंतन पळ्ळे भावा चिंतन पळ्ळे चिंतन पळ्ळे भयणी चिंतन पळ्ळे क्रिस्तांव तो आयलो कोणे तुका रोसलो चिंतन पळ्ळे भावा चिंतन पळ्ळे चिंतन पळ्ळे भयणी चिंतन पळ्ळे कित्याक तुझी लोडाय कसली तुझी बाडाय कित्याक सरबाराय कोणाक सरजाय कित्याक तुझी लढाई कसली तुझी बडाई कित्याक सरबाराय कोणाक सरजाय कित्याक तुझी लोडाय कसली तुझी बाडाय कित्याक सरबाराय कोणाक सरजाय कित्याक तुझी लढाई कसली तुझी बडाई कित्याक सरबाराय कोणाक सरजाय कंस तो आयलो कोणे तुका रोसलो चिंतन पळ्ळे भावा चिंतन पळ्ळे चिंतन पळ्ळे भयणी चिंतन पळ्ळे क्रिस्तांव तो आयलो कोणे तुका रोसलो चिंतन पळ्ळे भावा चिंतन पळ्ळे चिंतन पळ्ळे भयणी चिंतन पळ्ळे कितलो तेंप जियेताय कितें सराशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय कितलो तेंप जियेताय कितें सवाशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय कितलो तेंप जियेताय कितें सराशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय कितलो तेंप जियेताय कितें सवाशेताय कोणा खातीर जमयताय खंयसर वचून पावताय खंयसर तो आयलो कोणे तुका रोसलो चिंतन पळ्ळे भावा चिंतन पळ्ळे चिंतन पळ्ळे भयणी चिंतन पळ्ळे क्रिस्तांव तो आयलो कोणे तुका रोसलो चिंतन पळ्ळे भावा चिंतन पळ्ळे चिंतन पळ्ळे भयणी चिंतन पळ्ळे क्रिस्तांव तो आयलो कोणे तुका रोसलो चिंतन पळ्ळे भावा चिंतन पळ्ळे चिंतन पळ्ळे भयणी चिंतन पळ्ळे चिंतन पळ्ळे भावा चिंतन पळ्ळे चिंतन पळ्ळे भयणी चिंतन पळ्ळे आज संवसारांत जिवची आमी आमच्या दोळ्यांनी संवसार आमी पळयला देखून ह्या संवसाराच्या मोगार पडटा नेंगी पूण देवाचे वता तुका आमकां सत्राय दिता ह्या संवसाराची वडवी काय ग्रेस काय ह्या दोळ्यांची पुस्तलावणी
हे सगळें देवात येना म्हणटा. ते संवसारांत इल्ले संवसारांतच उरता, संवसारांतच नाश जाता. पूण कोण देवाची खुशी पाळटा तो मात्र ती मात्र सदां काळ बाळतात, जियेतात. देवाची खुशी कितें? संवसारांत जिवच्या तुवें हांवें ताका वळखा जाय, ताका मात्र न्ही ताणें धाडलेल्या ताज्या पुताक जेजूक आमी वळखा जाय म्हणून. इस देवाची खुशी. वळखल्या मात्र पावना, तो कितें सांगता आमी तें करी जाय तितलेंच. जेजू कितें सांगता तें केल्ल्या वरी देवाची खुशी आमी पाळटा. कित्याक बापाची खुशी जेजू तें ताणें कळीत केल्या तुका आनी म्हाका आमकां, ताका वळखल्यांक सत मानतले हर एकल्याक. आज जेजूचें उतार कितें सांगता म्हणजे जेजू कितें सांगता तें तुवें आनी हांवें केल्यार देवाची खुशी आमी पाळिल्ल्या वरवीं आमी देवाचीं भुरगीं जाता. पण आज मनशां सैमार आशिल्लीं आमी आमच्या दोळ्यां वरवीं पळयता हो संवसार क्षणीक, तात्कालीक, थोड्याच दिसांचो, थोड्याच काळाचो. आनी तो बदलला आमी जायना आनी बदलून आसा आनी बदलतलो. कसो आसलो, कसो आसा आनी कसो जातलो म्हणलें आमी चिंतयेत. पण खंयचेय कितलोय तो बदलल्यार उरना भावां भयणी. कित्याक जेजूनच म्हणा, सूर्य चंद्र आकाश भूमी सरा पर्यंत म्हणजे सरतले म्हणलो अर्थ म्हणजे उतार सरचे ना म्हणा ताणें. आज आमच्या दोळ्या मुखार ही बदलावन आमी पळोवन आसा. संवसार बदलला आनी त्या वरवीं कालके ताका कोला म्हणल्या बरी मनीस बदलला. मनीस संवसाराक पळोवन धांवता हें तेणें. शांतपणाचें दिनपणाचें तें जिवीत आसलें हळ्ळ्यांनी तें सांडून धांवला शहरांक, व्हडल्या व्हडल्या शहरांक, राष्ट्रांक. पण खंयसर गेल्यार ती शांती कोणाकी मेळची ना जर ती तुवें आनी हांवें आमी जेजू तें आपणावंक ना तर. कित्याक शांतीचो कुंवार हो संवसार न्ही, शांतीचो कुंवार जेजू. मोगाचें भंडार जेजू, नितीचो सूर्य जेजू, सताची वाट जेजू, खरें जिवीत जावन आसा जेजू. देखून जेजून जायते फावटी आमकां सत्राय दिल्या. नासोवच्या खाणा खातीर आशे नाकात, बाळच्या खाणा खातीर आशेया म्हणून. नासोवच्या खाणा खातीर आशे नाकात, सदां काळ बाळच्या उरच्या आनी तुका ससनाचें जिवीत जोडून दिवच्या त्या खाणाक आशेया म्हणून. आनी तें खाण मनशापू तुमकां दितलो म्हणालो जेजू. तें खाण हो संवसार दिना, तें खाण मनशापू तुमकां दितलो. आनी तें खाण जावन आसा जिवीत दिवचें तें देवाचें उतार. देखून जेजून म्हळें मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना, देवाच्या तोंडांतल्यान येवच्या उतरा वरवीं जियेता म्हणून. मनशाची कूड खंयच्याकच उपकार ना, हांव उलयलें उतरां तुमकां जिवीत दितात म्हणून. देखून तुजो पेद्र म्हणालो कोण आसा शेमी वेचें तुजे कडेन आसात उतरां ससान जिविताची. तांबरो लोक जेजू फाटलाव करतालो खाना खातीर जेवणा खातीर, पोटभर न्हू ते जेवल्ले वरवीं परत परत तांकां मेळटलें म्हणून. साबार लोक ह्या संवसारांत तशेंच जियेता. परत परत थंय गेल्यार, परत परत हांगा गेल्यार, परत परत हाका मेळ्ळ्यार, हाका मेळ्ळ्यार, ताजो सांगात जोडल्या, ताजी इश्टागात केल्यार म्हाका खावंक मेळटा, जेवंक मेळटा, बरो संभ्रम आचरण करूंक मेळटा. ह्या बरें कन्न ताज्या पाटतींत ह्या ताज्या त्या दाबाजांत आचरणांत म्हाका सूख भोगूंक मेळटा म्हूण चिंतून आज जायतो लोक संवसारी मनशांचो सांगात सोदता. आसात जायतो लोक शहरांनी व्हड व्हड जाग्यांनी. त्या खातीरच थोडे जिवचे आसात. हर एक दीस हर एक रात म्हणल्यार बरी एका जाग्यार तो आनेका जाग्यार पार्ट्यो करनगी, ह्या दाबाजो करनगी, ह्या खाणा जेवणाक हे अवकाश करनगी जिवन आसची जायतीं आसात.
पण तुका आनी म्हाका आमकां खरी शांती खरें समाधान खरो संतोष मेळ्ळा जेजू तें देखून आमकां ह्या संवसारची आशा नाका संवसाराच्या खंयच्याची वस्तूंची आशा तुका म्हाका आमकां नाका हो संवसार आनी ताच्यो वंदवण्यो वडण्यो सगळ्यो अंतरतल्यो म्हणालो जेजू कोण बापाची खुशी करता तो मात्र सदां काळ बाळटलो देखून तेच संवसाराची आशा दवरिनासतना खरी आशा तुजी म्हजी आमची जावं दी सर्गींची ती दादोसकाय आपणावंक मात सर्गींचे ते राज भोगोवंक आनी सर्गींच्या राजान तुजी म्हजी आमची दिरवी पुजोवची एकच आशा जावं दी ह्या संवसारी जिवितान ते समतीन दवरी आनी गावया आशा नाका संवसार हो संसार हो तोड्यास देसांचो वैभव आशे नाका तूं संसार हो थोड्याच दिसांचो वैभव तो राजवटी पदवी तुका नाका राजवटी आस्पोदिक दिरवे सोदिनाका आस्पोदिक दिरवे सोदिनाका पाठ कर संसारा पाठ कर पयस कर देव सारा पयस लागीं देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय लागीं सर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार समळ्ळे कांय हांगाना त्या संवसाराक येताना कांय खालीच हातांनी आयल्या आमी खाले सातांनी आयल्या आमी उरूंक कांयना आमची संगी उरूंक कांयना आमचे संगी पाठ कर संवसाराक पाठ कर पयस कर देव सारा पयस लागीं सर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय लागीं सर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासनाच्या जिविताक मुखार सासनाच्या जिविताक
जिवितात मुखार जाता दोळो माती तर कित्याक जळतात तोंडामाती कूड आमची जाता धूळ माती तर कित्याक जळतात फोंडार वाती मेल्ल्या कोपरांत कोण पावती तुझ्या कोण राखती आत्म्याक तुझ्या कोण राखती पाटी कर संसारात पाटी कर पयस कर देव सारा लागें सर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय लागी सर देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक मुखार कारण ह्या संवसारांत आस्त बदीक ग्रेस काय पदवी राजवटकी अधिकार जोडून जिल्लो दावीद राय संवसाचे सुख संतोष ताका भरती मापान लाभुल्लें जाल्यार तो संतुश्ट नातलो सगळ्या इस्रायल पद्जेचे ताका राजवटकी पदवी अधिकार सोलोंक देवान फावो केल्ले रावळेरान तो जियेतालो सिंहासनाचेर बसून सर तरेची सेवा ताच्या पर्जेतावन आपणावंक ताका फावो जालें संवसारी सुख खंयच्या रितीन जाय त्या रितीन ताका जोडूंक सगळें ताच्या दोळ्या मुखार आसतलें पण ताका ह्या संवसारांत जिवीत लाभोंक ना खरो मोग ताका मेळोंक ना खरी शांती समाधान ताणें जोडूंक ना कित्याक तो जाणा आसलो हे सिंहासन ही पदवी वो अधिकार मात्र न्ही हे संवसारी सुख केवळ क्षणिक तात्कालिक थोड्याच काळाचें म्हणून देखून तो आशेतालो सदांकाळ उरचें तसलें बाळचें तसलें जिवीत सरस्वतीच्या एकवटांत रावंक तो खुशी व्हरतालो सरस्वतीच्या मोगांत जिवंक तो खुशी व्हरतालो सर्वस्पर म्हाका सदांकाळ रावंक आसोंक आनी पळोवंक तो खुशी व्हरतालो देखून तो सांगता न्ही सरस्वतीच्या मंदिरांत रावंक हांव आशेता ताच्या मुखा म्हळ्यार परजळ जोडूंक हांव आशेता ताचे उतार आयकूंक हांव अत्रेकता ताजी खुशी कितें ती जाणा जावंक हांव आवडेता सरस्वतीच्या मंदिरांत ताजो नियाळ करूंक मात न्ही सगळी जिणी भर
ताजो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक तो आशा येतालो. आनी आज तसली एक आशा तुजी आनी म्हजी आमची हर एकल्याची जायची. ह्या संवसारांत आमी आसां जाल्यार संवसाराची आमी जायना. जेजू संवसारांत आसलो पूण संवसार आसूनय जावन आसलो. ताजे शिश्य संवसारांत आसले पूण ते संवसाराक चिटकोवन ह्या लाबदोन जियोंक ना. संवसाराचो वोसो तांकां लागूंक ना. संवसाराची आशा तांचे थंय उपजोंक ना. जीनभर निमानो श्वास पर्यंत आज आमी आयकलें न्ही सांग पावलो हुस्को जावन असलो पोवीस सभांक सांबाळचो, देवाच्या पर्जेचो पोस करचो. आनी त्या खातीर कितली नालिसाय जाल्यार कितली अवमर्याद जाल्यार तो भोगूंक तयार आसलो. वरती तरबेती जोडलेल्या शिकलेल्या शास्त्री जावन आसल्या ताका गुलामा बरी लेखल्यार ह्या ताचो तिरस्कार केल्यार जायते आपाय ताका ताच्याच जुदेवांतावन इस्रायल पर्जतावन भावांतावन मेळ्ळ्यार अन्य जातीच्यांनी ताका पयस कर द्वेश केल्यार जायते फावटी खांजेवान नासतना भुकेवन ताणेवन तो उपासी पडल्यार जायत्या कश्टांक संकश्टांक तो वळख जाल्यार जेजू खातीर ताणें कश्ट सोंसले. 5 फावटी ताका जन्मान ताणें मारले. मात्र 3 फावटी ताजे पैनकडचें तारूंक फुटलें. सगळी रातभर दिसभर तो दर्यांत उरलो. जायत्या आपायांत तो सांपडलेलो. पण ह्या सर कश्टां अनवरांत जाल्यार ताणें जेजूचो सांगात सांडलो ना. आनी जेजून ताजो सांगात पावलाक दिवंक इन्कार केल्लो ना. कित्याक ताजे कुरपे वरवीं मात्र हें ताका साध्य जालें. तिसो कुरपा आमी जोडटा तर, तिसो आशा आमी दवरता तर, तिसो वडणी ते सत्रेक तुका म्हाका आमकां आसल्यार सुम्याच्या गोपांत जिवंक, आमच्या आत्मीक दोळ्यांनी ताका पळोवंक, ताच्या झरीन तावन पियोवंक, जिवीत दिवची ताजी उतरां आयकूंक, ताजें शांत समाधान आमी भोगूंक, ताच्या जेवणांत आमी भाग घेवंक खुशी व्हरता तर. सदांच तुजी म्हजी आमची नदर दिश्ट सोम्याचेर दवरून आमी जियेता तर. हर एक घडी म्हणल्यार बरी ताजो सांगात तुका आनी म्हाका आमकां सांगात दितलो मात्र न्ही, धैर्य दितलो मात्र न्ही, संवसारी जिवितांत आमकां धैर्यान जियोंक, ताजी खुशी स्विकार करून जियोंक, ताजो खरो मोग करून जियोंक आमकां वाट उक्ती जातली. देखून हांव आशेतां रावोंक सोम्या तुज्या गोपांत. इस जावं दी तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची वडणी. गावया आनी नियाळ करया. सोम्या तुझ्या गोपा हांव लालेता पळोवंक दनिया म्हज्या दोळ्या. हांव आशेतां रावोंक सोम्या
दोळ्या ये सोम्याये रावों तुये बीड़ा कर मुझा कालसा ये सौम्याये रावंतोये बेडार कर मोजा काळजा रावता सोम्या तुझ्या सावले ऐकून तुझी उतरा रावता सोम्या तुझ्या येण्या ये तू मुझ्या घरा रावता सौम्या तुझ्या सावळी ऐकून तुझी उतरा रावता सौम्या तुझ्या येण्या येतो मुझ्या घरा हातानेला पियें सोम्या तुझ्या झरीन हावत्रेता ऐकूंक दनिया तुझ्या उतरान हावतानेला पियों सोमिया तुझ्या जरी हावत्रेता ऐकूंक दनिया तुझ्या उतरा दितो म्हाका तुझी कृपा जीव हांवें तुझ्या मोगान दितो म्हाका तुझी कृपा जीव हांवें तुझ्या मोगा रावता सौम्या तुझ्या सावळी ऐकून तुझी उतरा रावता सौम्या तुझ्या येण्या येतो मुझ्या घरा रावता सोम्या तुझ्या सावले ऐकून तुझी उतरा रावता सोम्या तुझ्या येण्या ये तू मुझ्या घरा हावडेता बोगों सोमिया शांसमादा हाव भुकेला जेवणाक दनिया तुझ्या आंगणा हावडेता भोगोंक सोम्या शांत समाधान हांव भुकेला जेवणाक दनिया तुझ्या आंगणान सरय म्हाका पश्वाताना विशेवदी आत्म्याक मोजा सरय म्हाका पाचव्या तळा विशीं आत्म्या
सौम्या तुझ्या येण्या ये तू मुझ्या घरा रावता सौम्या तुझ्या सावळी ऐकून तुझी उतरा रावता सौम्या तुझ्या येण्या येतो माझ्या घरा रावता सौम्या तुझ्या सावळीत ऐकून तुझी उतरा रावता सौम्या तुझ्या येण्या येतो मुझ्या घरा. आज खरेंच कोणाक खऱ्यांनीच देवाची वळख जाल्या आनी कोणाचो भावार्थ बरोसो पातयेनी ताचेर दवरून जियेतात तांकां कितेंच कांयच उणें ना ह्या संवसारान. कित्याक रसलो देव तुका पोसता आनी पोसचो देव तुका आनी म्हाका आमकां रक्तानी सांबाळटा म्हणलें तें आमी जाणा. देखून तसलो भावार्थ बरोसो पातयेनी विश्वास तुका म्हाका आमकां लाभला वयता जेजूचेर. ह्या संवसाराक पळोवन आमी जियेना पूण तुका म्हाका आमकां रचलेल्या सोरेस्पराचेर आमचो विश्वास दवरून आमी जियेता. आदने त्या दाळा हर एक उतार देवाचें उतार आमी स्विकार करूंक शकता ताजी खुशी म्हणून. त्या खुशे कल्तिमान घालून ताजे योजनांत आमकांच आमी समर्पण करूंक शकता. देखून आज तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत सोरसपासो सांगात आदार आशिर्वाद आमकां लाभला तर हो संवसार कांयच न्ही कोयर भाव भयणीन. कित्याक ही स्वता मिस्तर तुका आनी म्हाका आमकां उगडापे जाल्यार सर्गींच्या राजा विशयां ससनाच्या जिविता विशयांत सदां काळ रावच्या उरच्या आनी बाळच्या त्या जाग्या विशयान. कित्याक जेजून म्हण एक जागो हांव तुमकां तयार करता. जेजून तयार केल्लो जागो खंयचो न्ही हो संवसार. जेजून ताका वळखल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताजो पाटलाव करतल्यांक तयार केल्लो जागो संवसार न्ही. ह्या संवसारांत न्ही बापाच्या राजांत सर्गींच्या त्या घरांत. आज कल्तिकायेन म्हणजे साद्या बळ्या मनान तुवें आनी हांवें आमी स्विकार करचे तुजें म्हजें आमचें म्हणलें कितेंच ना कांयच ना ह्या संवसारांत. आमचे वानी पयले आसले शिकले आसले ते गेल्यात, विज्ञानी आसले ते गेल्यात, गृहस्थ मनीस आसले ते गेल्यात, लखपती मात न्ही करोडपती मात न्ही बिल्याधिपती आसले ते गेल्यात. कोणूच कांयच व्हरून वचोंक नात. देखून तो ಒಂದೇ ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗ್ಬೇಕು ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗ್ಬೇಕು म्हणून सांगला न्ही. एक दिवन वच ना सोडून वच. दोनच ऑप्शन्स तुजे मुखार म्हजे मुखार आसात. ಒಂದೇ ಬಿಟ್ಟು ಹೋಗು ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ಕೊಟ್ಟು ಹೋಗು म्हणून. एकच तूं संवसारांत आसतना दुबळ्या धाकट्यांक दिवन वच नाजाल्यार दिनाय जाल्यार तुज्या स्वार्थान अहंकारान हय तूं सोडून वेताय तें हेरांचें जाता. देखून आज ही कोडू स्वत जावंक पुरो. पूण जर तर आमी त्या आमी आयकल्ल्या प्रमाणे देवाच्या उतरांत सर्गींच्या वस्तूंक आमी आशेता तर आमची दिश्टी सर्गार आसा तर आमची नदर जेजूचेर आमी दवरता तर त्या दोळ्या संवसाराचें कितेंच कांयच तुका आनी म्हाका आमकां ते वस्तू थंय आकर्शीत करिना. ह्या दोळ्यांक खंयचेच पुसलायना ह्या आकर्शीत करिना. कित्याक तुज्या मनांत सत आसा तें तुका दाखोवन दिता. हें सगळें क्षणीक हो संवसार माया म्हणून हांव सगळें मायाक जाता सगळें अंतरता. देखून आज परत आमकांच आमी हें सत कळीत करया ह्या दाखोवन दिवया ह्या मानून घेवया. कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना. हाडूंक ना काय हाडूंक ना. ह्या संवसाराक येताना तुवें या हांवें कोणेंच कांयच हाडूंक ना.
कितेंसना कितेंसना आमचे म्हणलें कितेंसना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना कितेंसना कितेंसना आमचे म्हणलें कितेंसना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना म्हजो म्हणलो हक्का म्हजो म्हणलो दळपा म्हजें म्हणलें करपा कितेंच उरचें ना म्हजो म्हणलो हक्का म्हजो म्हणलो दळपा म्हजें म्हणलें करपा कितेंच उरचें ना कितेंच ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना म्हजें म्हणलें गर्दा म्हजें रुपें बंगा म्हजो उडलो श्रृंगा कोणूच देखचो ना म्हजें म्हणलें गर्दा म्हजें रुपें भंगार म्हजो व्हडलो श्रृंगार कोणूच देखचो ना कितेंच ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना म्हजें व्हडलें शिकाप हांवें केल्लें मेकअप म्हजें व्हडलें टेकअप सांगा दिवची ना म्हजें व्हडलें शिकाप हांवें केल्लें मेकअप म्हजें व्हडलें टेकअप सांगा दिवची ना कितेंच ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना म्हजी पयली सोभाय म्हजो सगळो आधार म्हजी सगळी जनवार लेखाक येवची ना म्हजी पयली सोभाय म्हजो सगळो आधार म्हजी सगळी जनवार लेखाक येवची ना कितेंच ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना म्हजी सोयरी धैरी म्हजी इश्टां बायली म्हजे सवे आयली कोणूच रावची ना म्हजी सोयरी धैरी म्हजी इश्टां बायली म्हजे सवे आयली कोणूच रावची ना कितेंच ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना हांवें खावची खाणां हांवें जेवची जेवणां हांवें गावची गाणां जिवी दिवची ना हांवें खावची खाणां हांवें जेवची जेवणां हांवें गावची गाणां जिवी दिवची ना कितेंच ना कितेंच ना आमचें म्हणलें कितेंच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना
मोजी मोटर गाडी मोजी घटमट बॉडी मोजोडी डॅडी कोणी येऊची ना मोजी मोटर गाडी मोजी घटमट बॉडी मोजोडी डॅडी कोणी येऊची ना इतच ना आमचे मुले इतच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना इतच ना आमचे मुले इतच ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना हाडूंक ना काय हाडूंक ना जल्माताना हाडूंक ना. आज देवान दिलो तो श्वास तुझ्या म्हज्या आमच्या कुडींत आसा तो मात देवा तावन आयिल्लो आनी देवा सशी वसोंक आसा. आनी जेन्ना तो श्वास तुज्या कुडींत आयलो तुका जीव आयलो म्हणटा देवाचे उतार तो जीव जेजूक वळख काडल्या वरी जिवीत जावन तुजें थंय रावला. तें कोणें जिवीत जोडलां तें जिवीत आसनाचें सदां काळ उरचें बाळचें जिवीत जेजू थंय तुका परत ह्या संवसारान मात्र सर्गीच्या राजान सदां काळ उरता. देखून आज तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो पातयेनी जेजूचे दवन तुजेर हांव पातयेता. वय जेजू म्हजी पातयेनी तुजेर म्हजो विश्वास तुजेर म्हजी नदर तुजेर म्हजी दिश्ट तुजेर दवन हांव जीव खुशी व्हरता म्हणून जेजू मुखार आमी खालतेपणी दिमी घालून भावार्थान ताका उलो मारया तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. कश्टाची मोडा म्हजेर आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोण जेजूक वळखून जेच्या मोगान जीवन उजवाडान चलता तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार जिणेच्या संदेशाने सौम्याच्या त्या मेटाने संकटलो हांव गयानाने. जिणेच्या संदेशाने सौम्याच्या त्या मेटाने संकटलो हांव गयानाने. उडवी काय ग्रेस काय म्हाका सांग कित्याक जाय सौमी मुजे व्हडते दायज ताका खंयचे सरी जाय. उडवी काय ग्रेस काय म्हाका सांग कित्याक जाय सौमी मुजे व्हडते दायज ताका खंयचे सरी जाय. जिणेच्या संदेशाने सौम्याच्या त्या मेटाने संकटलो हांव गया